In a swift and courageous act, Sankalp Amundkar chased down a hit-and-run accused after a fatal accident near Daboli Airport. The victim, 60-year-old Siddhama Mattar, died on the spot. The accused, Sachin Chopra from Madhya Pradesh, was intercepted after a 12-kilometer chase and handed over to Goa police, drawing widespread appreciation. आमच्या वेर्णासून येतालो आनी जेन्ना हांव दाबोली पावलो आनी ऑलमोस्ट एअरपोर्टाचेर पावपाक आसलेलो तेन्ना एक म्हाज्या फाटसून स्पिडीन एक गाडी म्हाका ओवरटेक करून गेली आनी ती गेल्या उपरांत हांव तेजे फटाफट स्लो वयतालो आनी जेन्ना एअरपोर्टाचेर पावलो जाल्यार एअरपोर्टाच्या फुडल्यान एक ती बायल सायडीक आसली त्या बायलेचेर तेणी डॅश करून ती बायल उसावून रस्त्यार पडली आनी थंयसरूच ती हालना जाली. हांव गाडी स्टॉप करून पयले भायर देंवन जाल्यार हो भुरगो कोणेन तो एक्सिडंट केलेलो तो मातसो थंय रावना, गाडी स्टॉप सुद्दां करना आनी तसोच गेलो. लोक ताका राव राव करताले तो रावना. हांवें लोकांक थंय सांगलें की तुमी तिजी मातशी कॅर घे म्हणून त्या बायलेची. आनी हांव त्या गाडयेच्या फाटल्यान गेलो आनी त्या गाडयेक फाटल्यान वचून जेन्ना हांव शांतीनगर पावलो वर्णापुरी समोर तेन्ना आनी ताका हांवें ओवरटेक केलो आनी ताका स्टॉप करपाक ट्राय केलो. तरी पासून ताणें स्टॉप जावना. म्हाका ताणें परत कट मारलो आनी तो स्ट्रेट वर्णापुरीसून जो आमचो सड्याचेर जो फ्लायओवर वयता त्या रस्त्याचेर गेलो. हांव तेज्या फटाफट गेलो. तेमचो वाटे वरसून हांवें एअरपोर्ट PIक कॉल केलो की अशें अशें इन्सिडंट जाला, थंयसर ती बायल पडलेली आसा, तिका एमर्जन्सी एम्बुलन्स आफय नाल्यार तुमी तुमच्या गाडयेन घालून ताका हॉस्पिटलान व्हर म्हणून. तशेंच हांवें वास्को PIकूय फोन करून सांगलें आनी जेन्ना मुर्मुगांव जेन्ना त्या फ्लायओवराचेर पावलो तेन्ना हांवें मुर्मुगांवच्या PIक कॉल केलें आनी सांगलें कित्याक अशें अशें इन्सिडंट जाला आनी तो भुरगो तुज्या एरियेन पावला म्हणून. आनी जेन्ना रविंद्र भवना कडेन वयता फ्लायओवर रविंद्र भवन एक रस्तो आमचो वास्को वयता देंवता तो बायणा देंवता तो आनी एक वयता तो MPन वयता. सो हो भुरगो त्या रस्त्याचेर गेलो. म्हाका दिसलो तो सकयल देंवतलो बट तो सकयल देंवना. तो डायरेक्ट तो MPच्या रस्त्यार गेलो आनी ते पोर्टान भितर. आनी जेन्ना तो MP कडेन गेलो थंयसर तो रस्तो एंड जालो. थंयसर ती बॅरिकेड्स आसा थंयसर तो उरलो फसलो. आनी थंयसर जेन्ना हांव पावलो ताका सांगलें ताका थंयसर स्टॉप केलो ताका PIक कॉल केलो मुर्मुगांवचे. जेन्ना पुलीस येयले थंयसर सगळे आमचे मुर्मुगांवचे पुलीस येयले ताका त्या भुरग्याक आनी ती गाडी जी एक्सिडंट तेणें केलेली ती टोटल गाडी डॅमेज जालेली ती त्या पुलिसां कडेन हांवें हँडओवर केली. आनी तेज्या उपरांत पुलीस ताका घेवन हांगा वास्को पुलीस स्टेशनाचेर येयले की इन्सिडंट एअरपोर्टाचेर जाल्लो आसा. ही 6:15 सुमार एक एक्सिडेंट जाल्लो एअरपोर्टा कडेन. तातूंत तो गाडी कोण चलयतालो टाटा निक्सॉन ताजें नांव आसा सचिन चोपडा. आनीक त्या एअरपोर्टा कडेन एक ती बायल कोण राविल्ली तिचें नांव आसा सिद्धम्मा मदार 60 years old. ती राविल कडेन ताणें रॅश एंड नेग्लिजंट मॅनरान ती गाडी चलयली आनी तिका डॅश केलो आनी ती स्पॉटारच अनकॉन्शियस जाली. आमी तिका हॉस्पिटलान शिफ्ट करता तेन्ना ताका शी वॉज डिक्लेर्ड ब्रॉड डेड एट चिकालेम हॉस्पिटल. सो त्या केसीन आमी ऑफेन्स रजिस्टर केला आनी एक्युजाक अरेस्ट केला. सर खंय तरी मुरगांवच्या MLAन खंय तरी एक्युजाक धरपाक ताचो खंय तरी एक हातभार अशें हय आमकां ते कॉल आयिल्ल्या ताचे कडल्यान PI मार्मुगांव आनी PI वास्कोकूय फोन आयलो. PI एअरपोर्ट दाबोलीकूय फोन गेल्लो तांचे कडल्यान आनी मागीर कळून आयलें की आमदारान स्वता ताका चेस करून आनी एक बरें काम केलें एक असिस्ट करून पुलिसेक नाल्यार तो एब्सकॉन्ड जावपाचो. आनीक चेस केल्ल्या कारणान आनी तो भुरगो असो उज्जैनचो मध्य प्रदेश तो ह्या गांवांत नवीन जाल्ल्या कारणान ताणें ती पोर्टाचो रस्तो घेतलो. ही वॉज नॉट सपोज टू टेक दॅट रोड बिकॉज दॅट रोड हॅज अ डेड एंड आनी ते बॅरिकेडिंग इट गोज इन पोर्ट एंट्री पोर्ट एरिया. सो ताका खबर नाशिल्ल्या कारणान ही टूक दॅट फ्लायओवर एंड ही टूक दॅट पोर्ट रोड where he came to a dead end and the MLA could nab him and he thereafter handed over him to the police. Police were called to the spot. Besides his rash and negligent act, we have also added the offences sections for fleeing away from the spot, धावून गेलो म्हणून. आनी दुसरे जो कोण विक्टीम आसा ताका मेडिकल एड दिवपाक तो रावना आनी पळून गेलो. केन्नाच एक्सिडंट जाता. एक्सिडंट म्हणटा तो केन्ना चुकून जाता, एरर ऑफ जजमेंटान जाता केन्ना किंवा रॅश एंड नेग्लिजंट एक्टान जाता ड्रायविंगान. सो इन एनी मॅनर इन एनी केस पयली जबाबदारी म्हणटा ते ड्रायव्हराची थांबपाची आनी त्या विक्टिमाक पयली
हे करपा जाय कितें असिस्ट करता जो एक जीव वाचपाक शकता आनी दुसरें म्हणटर एक पुलिसाक प्रॉब्लेम्स इन्फॉर्म करपा जाय. सो हे दोन गोश्टी करना जाल्यार आतां लॉय मातसो स्ट्रिक्ट आसा ह्या बद्दल आनी ते एडिशनल ऑफेन्स जाता तो. बिसायड्स तुजे रॅश एंड नेग्लिजंट ड्रायव्हिंग सोडून तूं पुलिसाक कळोवना आनी विक्टिमाक असिस्टन्स तुवें दिवना तेज्या खातीर ऑफेन्स हे जाता. आनीक खरेंच MLAचे आमी थँकफूल श्री संकल्प आमोणकराचे की ताणें स्वता ताका चेस करून ताका धरलो.